सद्याक वयली बडसरे ह्या गांवडोंगरेच्या वयर डोंगरार 40 वर्सां पयलीं नेव्हीचें एक हेलिकॉप्टर ज्या जाग्यार कोसळ्ळें त्या जाग्यार वचपाक वयता. सकयली सायडीक सगलो केल आसा, केल, आनी ज्या जाग्यार ह्या रानाक भितर कांटी लागता पांयाक, म्हणजे खंयच्यान कांटी लागता ही सुद्दां कळना. कांटी लागत जाल्यार रक्ताचो व्हांवळ जाता. एक सकाळी 7 वरांचेर भुरगो हो हातीक एक बडी आनी तिरंगो झेंडो घेवन वयली डोंगरार आतां 15 ऑगस्ट येयला खातीर हाजे खातीर तो वयर डोंगरार तिरंगो फडकयतलो ह्या खातीर तो गेल्लो. गांवची लोकां कडेन कोणा कडेन तांणी विचारलें, ताजी सकलच्या हाजे कडेन ताजी फक्त स्कूटर आसा आनी तांणी फायर ब्रिगेडीक आनी पुलिसेक कळयलें की वयर डोंगरार भितर डोंगर कोसळून आपूण पडला भितर. तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या वाटे वयल्यान चलतना सुद्दां मातशें पांय जर सरकलो जाल्यार केली भितर पडपाचो आनी भितर सगळें जंगल आनी जंगल. ज्या जाग्यार प्रत्यक्ष गांवची लोक येवपाक भिता, ज्या जाग्यार अस्वल आसा अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. आनी अशे वेळार एक भुरगो 7 वरांचेर एकटो वयर डोंगराचेर वयता, हजारो फुटांचेर वयता, कितले हजार ते म्हाज्यान सांगपाक येना, हजारो फुटांचेर वयता. आनी त्या भुरग्याक सद्याक काणकोणची पुलीस, फायर ब्रिगेड आनी गांवची लोक सोदता. आतां जवळ जवळ 2 तास हांव चलत आसा आनी चलतना सुद्दां अक्षरशः जर म्हाजो सुद्दां पांय जर सकयल पडलो जाल्यार हांव परत येतलो काय कितें असो सुद्दां क्वेश्चन मार्क. इतली घनदाट जंगल, म्हणजे ज्या फॉरेस्टा भितर वचपाक येना अशी हितून तूं कित्याक वयता अशें एक स्थानिकान ताका विचारलें. त्या वेळार ताणें सांगलें खंय आपल्या तिरंगो वयर वचून डोंगरार वचून फडकोवपाक जाय. देशाचें एक प्रेम ताका वयर घेवन वयता, खंय तरी तो खंय हातून भितर आकांताय सांपडटा आनी गोंयचे पुलिसेक आनी फायर ब्रिगेडाक फोन करून सांगता की आपूण आकांता पडला, आपल्या व्हरों यो. आज सबंद गांव ताका सोदता, अजून मेरेन तो मेळना, तरीकय आमी सोदता. हय हय आतां तुमी एक वरभर जालें चलपाक लागले सकलसान आनीक हांगासर सबंद चलपाक बी डिफिकल्ट. तुमकां संवय आहा. तुमचें म्हणणें आसा की आमी सुद्दां म्हळ्यार तुमी सुद्दां ह्या वाटेक एकटो कोणी वचना. अशें आसतना एक भुरगो सकाळी 7 वरांचेर वयर चडटा आनी खंय तरी अशा एक झिला भितर तो मिसींग जाता. तो थंयच्यान फोन करून सांगता की आपूण सद्या त्रासां पडला, आपल्या हें करा म्हूण. गांवचो लोक तुमी सगळे आतां सोदता. तुमचो प्रयत्न आसा. ज्या जाग्यार हेलिकॉप्टर पडले आनी ज्या जाग्यार कितें म्हणटा थंय मुड्डेर तुमी आतां सगळे वयता. सबंद गांव शाळेचे भुरगीं आतां सुटल्या, ते भुरगीं सुद्दां जेवून आसतना आतां वयर जंगलान फॉरेस्टान वचपाक लागल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू.